वरिष्ठ पोलीस अधिकाऱ्यांकडून पोलीस शिपायाला मारहाण करण्यात आला असल्याचा आरोप पोलीस शिपायाच्या पत्नीनं केली आहे. या प्रकरणाची तक्रार फोंडा पोलिसात दाखल करण्यात आली आहे. आयज स चाळीसांक आमकां कांयच खबर ना. आमी घरान आसलेली म्हणटकूच म्हाजे धाकटे 10 वर्सांचे भुरगे रडत धांवत येयले आनी डाडा म्हणपाक लागले. अशें म्हणटा म्हणून हांव रस्त्यार धांवन गेलें जाल्यार पळयल्यार म्हाज्या घोवाक 500 पुलीस, कोण होमगार्ड आसा, कॉन्स्टेबल आसा आनी एक PSI आसा, जमनीर घालून ताका दाण्यांनी फोडटा सारके धरून. तेजे भितर म्हाजी मायूय आसा आनी तिकाय धरून हें करता, मुड्डिता सगळें धरून. आनी सगळे वाटेन लोक रस्त्यार रावन पळयता. हांवें म्हणलें कितें जालें तरी कितें म्हणलें. आनी म्हाजो घोव म्हणटा, साय आपण केलां तरी कितें, आपण कितें केलां. हांवें म्हणलें आरे तो एक पुलीस, म्हाजो घोव एक पुलीस आनी तुमी पुलिसांक मारता काय म्हणलें. पुलीस जावन पुलिसांक कित्याक मारता, जालें तरी कितें काय म्हणलें. आनी हांवें ताका धरून धुकल्लें. जशें ताका कळ्ळें तो पुलीस म्हणटकूच, आं तो खंयचो पुलीस काय म्हणपाक लागलो. आरे तो पुलीस मरे, कॉन्स्टेबल मरे म्हणलें. आं तो कॉन्स्टेबल जाल्यार आपूण PSI म्हणपाक लागलो, आपूण PSI म्हणपाक लागलो. आमी कसो बसो ताका करून घर, आमचें घर रस्त्यारूच, आमचें घर खंय पयस, आमचें घर रोडार, आमी ह्या रोडा वयल्या. आमी ताका कसो करून परत भितर हाडलो ना. ताका परत धरून तेजे आपूण अरेस्ट करता म्हणपाक लागलो, तेजी सर्वीस काडून घेता म्हणपाक लागलो, ताका अरेस्ट करून ताका सस्पेंड करतलो म्हणपाक लागलो, ताका कितें तें दाखयता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें अरेस्ट करता कर म्हणलें. हांवें म्हणलें तुवूंय बस म्हणलें तेज्या गाडयेन म्हणलें. तरी आयकना, सगळे परत तेजेर झुपाडटा, ताका परत धुकलता, परत मुड्डिता सगळें धरून. ताजो पांय मोडून ताजो पांय फूल इंजर्ड केला तेंच्यांनी. आनी ताका परत गाडयेन घातलो ना म्हणपाक लागलो, मांय म्हणपाक लागलो, तूं देंव म्हणपाक लागलो, ताका एकट्याकूच व्हरता म्हणपाक लागलो, तूं दे. हांवें मांय म्हणलें तूं देंव नाका, तूं गाडयेन बस म्हणलें. आनी हांवें ताका मांय म्हणपाक लागलें ना अशें म्हण, मांय येता म्हणटकूच ताका परत गाडयेंतल्यान देंवयलो ताका आमी घरा हाडलो. आमकां हांगासर खुबशीं घरां, आमची रेंटाक रूम आसा म्हणटकूच तांकां कांय कळना खंयच्या घरान बसला तो. ह्या गुलो आनी पुलीस स्टेशनाचेर गेलो, कितें तें आहा तें शिकयता म्हणपाक लागलो. आनी ह्या हितून तेणी म्हाजो, हांव ताजो हांव फोन असो हें करतालें, तेणी म्हाजो फोन काडून घेतलो हिसकावून आनी म्हजो सगळो हात मुड्डिलो. हेज्या भितर तेणी म्हाज्या मांय मारली, तिची सगळी साडी पिल्ली, म्हाका म्हाजो हात हें करून घेतलो. आनी रिझन फक्त कितें, तो रोडार रावन आपल्या कलिगाक सांगतालो खंय की, आमी ताका विचारलें बाबा कितें जालें, कित्याक हें गेला काय म्हणून. आपल्या कलिगाक सांगतालो आपल्याक येवपाक आयज 1-10 मिनटां लेट जातली आं म्हणून, तो पांय हाडपाक गेल्लो आपल्याक लेट जातलो म्हणून. आमचें घर रोडार. आनी तेणी खंय सायबा पासून परत विचारलें खंय, तेणी PCRान ताका आडयलो, PCR रावले खंय रोडार. आनी PCR ताका विचारपाक लागले कित्याक रावला, तेणें आयलें काय ना, ना मास्क तुजें घाल आनी ताजो स्काफ मास्क. तेणें म्हणलें आं आपलें मास्क अशें आसा, फोनार उलयतालो मातशें सकयल देंवयला, आपूण वयर घेता. तेणें मास्क आपलें वयर घेतलें, वयर घेवन तो परत येता म्हणसर ताका धरलो आनी वसा ताका गाडयेन घाला म्हणपाक लागले खंय, गाडयेन घाला देंवलो खंय. आनी तो PSI खंय ताका धरून खोटांनी आनी हितूनी मारलो. तेज्या पांयाचे हाड दिसत सर, रगत काडी सर, ताका जमनीर घालून मारी सर. हे डिपार्टमेंट कितें करता आं, हांव विचारतां PI हे कितें करता. PI पळोवपाक जाय, DYSP पळोवपाक जाय. जर कॉन्स्टेबलांक जर कांयच येना न्हू, PSIकूच दवरा, कॉन्स्टेबलांक काडून उडया. कॉन्स्टेबलांचो कांय ना न्हू, कॉन्स्टेबलाक इज्जत ना न्हू, जाल्यार काडून उडया. आरे ड्युटेक 7 वचपाचे मनीस जर तुमी तांकां जर हें करिना जाल्यार कित्याक दवरल्या तर कॉन्स्टेबलांक तुमी. आमचे आयज जर पुलिसांचे फॅमिलीची अशी भुरगीं जर रडो लागली, आमी बायलो जर असो पुलीस स्टेशनार आमकां बसची पडली अशी रडत, आनी एका पुलिसाची आवयक आपली साडी पिनून जर पिचकी साडी घेवन जर ती प्रेशराच्या मनशाक जर असो रस्त्यार बसचें पडलें आनी पुलीस स्टेशनार वचोन बसचें पडलें, सगळें घडून पळया. आमची अशी बिराडकारां बसलेलीं आहा सगळीं आं, जाल्यार ही आमी करपाचें तरी कितें. कोरोना गोवा ग्रीन झोन जालो, गोवा ग्रीन झोन जालो. ह्या फोंड्यान कितलेशे लोक मास्क घालून भोंवता आनी मास्क मातशें सकयल आसल्यार तुमी त्या मनशाक घालून खोटांनी पेट्टले, तेजे पांय मारून फोडटले धरून आं. हे खंय तर पाकिस्तान, खंय तर हें येयला तर. हे CM मातशें पळोवचें, प्रमोद सावंत सरान हें पळोवचें. आनी हेणी PI फुड्यान कमीट केलें की आपणी ताका मारलो म्हणून, हेणी कमीट केलां की आपणी मारलो म्हणून ताका.
आपूण रिजन ना कांय ना, तो खंय आपल्याक असो करून येयलो असो करून येयलो. पांच स कॉन्स्टेबलाच्या फुड्यान एक सादो कॉन्स्टेबल जो विदाउट युनिफॉर्म आसा तो तुजेर हात घालतलो पीएसआयचे, तो तुका कितें करूंक वयतलो. आरे तो तुका सांगता साहेब मास्क अशें आपूण फोनार उलयतालो. स जावन 40 मिनटांनी म्हाजो चेडो सागर ड्युटेक वचपाक आशिल्लो, तो ड्युटी वयता पयलो आपल्या उणें हाडपाक लागून तो गाडी घेवन गेल्लो. तेणें तोंडाक मास्क घातलेले, तो ड्युटेक मातसो 5 मिनटां लेट पावतलो म्हणून तो तेज्या स्टाफाक सांगतालो म्हणून तेणें मास्क सकयल दवरलें.